गोंयांत आयिल्ल्या पर्यटकांक सोरो पिवन गाडी चलोवन म्हापश्याक कितल्याशाच गाडयांक धपको दिवन पळ काडलो। ताका म्हापश्या पुलिसांनी अटक केला। राज्यांत अपघातांच्या प्रकरणांत वाड जायत चल्ला। दर दिसा अपघात जाल्ल्याचे आयकुपाक येता। सोरो पिवन गाडी चलोवपाच्यो केसी जाल्यार दर दिसा आसता। देखीक काल म्हापश्या जाल्लो हिट अँड रन। मुंबयच्या एका पर्यटकान सोरो पिवन कितल्याशाच गाडयांक धपको दिलो। गाडयेचो टायर फुटून लेगीत तो रावलो ना। पर्यटक राविल्ल्या हॉटेलांतल्यान म्हापसा पुलिसांनी ताका अटक केलो। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू।